नमस्कार. सगळ्या पत्रकार भावाचे पैंगीण पंचायत मंडळाच्या वतीन आम्ही स्वागत करतात. आजच्या या पत्रकार परिषदेत तुम्ही सगळे उपस्थित राहिल्यात त्याबद्दल तुमचे स्वागत. आजच्या या पत्रकार परिषदेत आमच्यामध्ये असतात पैंगीणचे सरपंच सौ सविता तवडकर, पंच सदस्य महेश नाईक, सतीश पैंगणकर, शिल्पा प्रभुगावकर आणि अस्मिता जोशी. 12 ऑगस्ट 2022 या दिवसाक नवीन पंचायत पॅनल पंचायत मंडळाचे निवडून आहे आणि 22 ऑगस्ट 2022 या दिवसात सरपंच आणि उपसरपंचांची निवड झाली. म्हणटरीच फाल्यां 22 ऑगस्ट या दिसाक आमच्या या कार्यकालाक 2 वर्ष पूर्ण जातात आणि त्या निमित्तान आम्ही पत्रकार परिषद आयोजित केली. फक्त पत्रकाराच्या तुमच्या माध्यमातून आम्ही लोकांमुखार सांगपाक सोदतात की गेली 2 वर्सां पंचायती खातीर आमी खंयची कामां केली, किती डेव्हलपमेंटाची कामां केली आणि त्याच बरोबर मुखाली जी 3 वर्सां उरल्यात त्याचे खातीर आमगेली प्लॅन कितें आसा हे सगळें सांगपा खातीर आमी हांगा जमिल्ले आसात. आणि ही जी सगळी आमी जेन्ना कामां करतात किंवा हे आसतात तेव्हा पंचायतीचे सचिव आसात राजीव नाईक गांवकर हेय आमचे बरोबर उरतात आणि आमी जो कितें आतां सरपंच तुमच्या मुखार जो रिपोर्ट दवरतले त्या सगळ्या फाटल्यान आमकां जे मेन आसा ते म्हळ्यार गोंय विधानसभेचे सभापती आणि काणकोणचे आमदार रमेश तवडकर सर यांचो पूर्ण पाठिंबा ह्या पंचायतीक आसा. खंयचीय जर आमी कामां आसत जाल्यार ती करपा खातीर तांचो नेहमी सहकार्य मेळटा आणि जी कामां आतां तुमकां कळटली ती सगळी त्यांची सहकार्यांतल्यान आणि खास करून त्यांची OSD जे आसात संतोष लोलयेकर तेही हेजी आमची हे पळयतात आणि त्यांच्या दोगांच्याही सहभागांतल्यान ही कामां जाल्ली आसात. त्याबद्दल हांव या संदीचो फायदो घेवन रमेश सरांचेही आभार मानता आणि सरपंच सविता तवडकर सांगता की मुखाली त्यांनी सगळे हे रिपोर्ट सांगतो. सगळ्यांना नमस्कार. आज आम्ही पंचायत मंडळान तुमकां सगळ्यांक आमचे प्रेस कॉन्फरन्स आपयल्ले आसा. तुमचे परत एकदांचे म्हजे वतीन स्वागत करता. सगळ्या मंडळाच्या पालवान गेली 2 वर्सां म्हणजे फाल्यां आमची 2 वर्सां पुराय जाता आणि त्या 2 वर्सांत जी आमची कामां केल्ली आसात तांचे थोडक्यात आढावो घेवपा खातीर ही आमी पत्रकार परिशद हांगा आपयल्ली आसा. वेगवेगळे ग्रांट्स येता पंचायतीक आणि त्या पंचायतीच्या अंडर त्या ग्रांट्साच्या मदतीन आमी सगळ्या जनतेची कामां पुराय करतात. तातूंत भितर 15 फायनान्साचे ग्रँट्स जे आमकां मेळटा ताजे अंडर आमी जी कामां कंप्लीट केल्या ती 22 लाखाची सुमार आमी कामां केली आणि आमची प्रोसेसान चालू आसा ती सुमार 46 लाखाची कामां अंडर प्रोसेस आसा म्हणजे 1 वर्सा भितर ही कंप्लीट जातली. ताची लिस्ट तुमकां हांव मागीर वाचून दाखयता. GIच्या अंडर आमी जी कामां कंप्लीट केल्या ती 98 लाखाची सुमार आमी कामां केल्ली आसा आणि अंडर प्रोसेस आसा जी 1,19,75,000 अशी कामां आमची अंडर प्रोसेस आसा. 60 वर्सां पुराय जेन्ना जाली गोंय स्वतंत्र्याची त्या वेळार आमकां लिबरेशन ग्रँट्स दिल्ले 50 लाख सुमार. तातूंतले 40 लाख आमी आमच्या ह्या बिल्डिंगेचे रिनोवेशन आनी अपग्रेडेशन हाजे खातीर आमी ऑलरेडी टेंडर जाल्लें आसा. सो तेजें काम आतां रोखडेंच सुरू जातलें. इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान आमचे पंचायती खातीर जवळपास जी कामां केल्ली ती सुमारे 56 करोड एमावंटाची आसा. तातूंत म्हणजे लिस्ट खूब व्हड आसा. स्ट्रीट लायट आसतल्यो, मागीर ट्रान्सफॉर्मर आसतले, अंडरग्रावंड केबलींग आसा ते सगळें ताजे अंडर येता. RDAच्या अंडर जी कामां आमची जाल्ली आसा ती मुठा आनी कळसर हांगा कम्युनिटी हॉल सुमारे दोनूय हेजो मेळून 1 करोडाची कामां जाल्ली आसा. वॉटर सप्लाय डिपार्टमेंटान खूब मोठी काम जाल्लें आसा आमच्या ह्या डिपार्टमेंटा अंडर. तुमी पळयल्लें आसा येता आसतना एक टँकाचे पोटके जे टँक काम चालू ऑलमोस्ट कंप्लीट जाल्लें आसा कन्स्ट्रक्शन ताजें आणि इम्प्रुवमेंट ऑफ पायपलायन जी पैंगीण एरिया सगळी कवर करता सुमारे 1,90,00,000 लाखाची कामां जाल्लीं आसात. PWDचे अंडर आमचे कडेन 10,80,00,000 लाखाची सुमार कामां जाल्लीं आसा. नरेगा अंडर जी कामां जातात कामां चालू आसात अर्दी आनी अर्दी कंप्लीट जाल्लीं आसा. तातूंत भितर 11 लाखाची कामां कंप्लीट जाल्लीं आसा आणि सादारण 19,000ची कामां उरलेलीं आसा. 19 लाखाची कामां उरिल्लीं आसा.
SCG अंडर पोटकेचो ग्राउंड खूब वर्सांचो विशय आसलो पोटके ग्राउंडाचो. खूब उमेद जाता की आमच्या ह्या मंडळाच्या ह्या कार्यकालाक तेजें काम ऑलमोस्ट अर्दें जाल्लें आसा आतां आनी ताजे एस्टिमेट जो 3 करोड 4 लाख सुमार ताजो एस्टिमेट आसा. आनी तशेंच आमी जो तळपण प्ले ग्राउंड मागलेलो आहा ताजें काम ऑलरेडी टेंडरींग वर्क जाल्लें आसा 2 करोड 43 लाखाचें. सो पोटकी ग्राउंडार हांव सुरवातीकूच जेन्ना हांव पंचायतीन सरपंच जालें तेन्ना म्हाका तो प्रश्न पयलीं विचारिल्लो आनी म्हाका बरें दिसता की ह्या कामाची बाबा बऱ्या पैकी सुरवात जाल्ली आसा. पंचायत फंडा आमकां जो एवरी इयर वेगवेगळे टॅक्स म्हणा फीज म्हणा ताजे अंडर जो येता तो आमचे आमी जेन्ना जॉयन आमचें मंडळ जेन्ना अस्तित्वान आयिल्लें तेन्ना 31 मार्च 2022 ह्या वेळार 81 लाख मेरेन आशिल्लो. दुसरे वर्सा तो आमी 1 करोड मेरेन जालो आनी 31 मार्च 2024 आतां 1 करोड 24 लाख 16 हजार मेरेन ताजें वाडलेलो आसा. हातून आमी सगळे आमचे पंचायत वाठारांतले सगळे लोकांक आमी निवेदन केलें आनी जे लॅप्सीस आसा म्हणल्यार रिकवरी जायनाशिल्ल्यो त्यो करून घेतल्यो. प्रोफेशनल टॅक्स कांय म्हणजे ओगीच रावल्ली बरी नाशिल्ली. हावस टॅक्स हे खातीर आमी याद करीत रावले. लायसन्स आहले वेगवेगळी ताजे फीज हे सगळें मेळून आमकां हो फंड आमचो बऱ्या पैकी वाडलेलो आसा. कम्युनिटी प्रोग्राम आमी राबयले म्हणजे वेगवेगळे निमतान अशें म्हणटा तशें. सो तातूंत भितर वॉर्ड वायज क्लिनिनेस जे सगळे 2 ऑक्टोबराक करतातच पण आमी बी आमचे वॉर्ड वायज सगळे कडेन ते करता. त्या भायर आमी स्पेशल एक कॅम्पेन राबयलो तो म्हाका नाका प्लास्टीक हो ड्रायव्ह आमी राबयल्लो. आमचे लागींचे स्कूल श्रद्धांजन हायस्कूल हाजे मदतीन आनी पंचायत आमी साडयेची बॅगां करून म्हणजे पोन्ने कपडे भुरग्यां कडेन हाडून ते शिवून आमी लोकांक ती बॅगां वांटपाचो ड्रायव्ह केल्लो. आमचे गार्बेज मॅनेजमेंट आमी बऱ्या पैकी आतां चालू केल्लें आसा. पर्याय म्हणून ज्यो एजन्सी आहा ताजे कडेन आमी गार्बेज मॅनेजमेंट दिल्लें आसा आनी तातूंत आतां मेरेन आमी ड्राय गार्बेज कलेक्ट करताले आनी आतां वेट गार्बेज कलेक्ट करपाचो आमचें प्रयोजन आसा. ताजे खातीर वेट कलेक्ट करतले आनी ताजे नंतर तें फर्टिलायझर आनी मागीर तें फर्टिलायझर विकप अशें आतां मेरेन आमचे सगळे ताजे ज्यो मशिनरीज आसा त्यो बऱ्या पैकी कार्यरत आसा. आमचे कडेन म्हणजे पंचायती कडेन जे एसेट आसा तातूंत भितर आमचो जे पोटके ग्राउंड आसा त्या एरियेंत 20,000 स्क्वेअर मिटर जी एरिया आसा त्या एरियेंतली 16,000 स्क्वेअर मिटराक पोटके ग्राउंड आमचो कन्स्ट्रक्शन जातलें. उरलेली 4,000 स्क्वेअर मिटर जे आसा तातूंत पंचायत बिल्डींग आनी एक मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट आमी थंय हाडपाचो आमचो प्लॅन आसा. त्या भायर आमची गार्बेज जो सायट आसा ती 5,000 स्क्वेअर मिटर आसा. संस्कृती भवन आमोणेचे आमी 2023 टेक ओवर केला आनी आतां लोकला खातीर आमी भाड्यान विकता म्हणजे एकदम कमी रेटी प्रमाणे ते तांकां दिता रेंटा दिता. सादोळशे कम्युनिटी हॉल आसा जो पंचायतीच्या अंडर आसा. आमचे कडेन बऱ्या पैकी सायक्लोन शेल्टर आसा महालवाड्यार जेतून ऑलरेडी प्रायमरी स्कूल अंगणवाडी चलता. सकयल ग्रावंड फ्लोरार फर्स्ट फ्लोरार प्रायमरी स्कूल चलता म्हणजे बरे सुविधा अशें तांकां प्रायमरी स्कूल मेळिल्लें आसा. आनी ताज्या वयर एक बऱ्या पैकी हॉल आसा जेतून म्हणजे कोणीय तें वापरपाक शकता. कम्युनिटी मिटिंग्स आसत जाल्यार सेल्फ हेल्प ग्रुपूय वापरपाक शकता. ओके सो अशीं अनेक कामां आसा पूण आमाच्या लिस्ट वाचूना टोटल ओवरऑल आमी तातूंत कितें कितें केलें आहा ती अमावंट तुमकां सांगला आसा. सो PWD अंडर जी खूब बरी कामां आमकां सपोर्ट केला PWD आनी ताजे अंडर खूब बरी कामां म्हणजे टेंडर्ड जाल्लीं आसा आतां मेरेन जावचीं आसा ही सगळीं कामां. म्हणजे तेतूंत भितर कन्स्ट्रक्शन प्रोटेक्शन वर्क महालवाडा येता. इम्प्रुवमेंट ऑफ BT एंड एक्झिस्टिंग रोड लिडींग टू दावेल ब्रिज येता. रिहॅबिलिटेशन ऑफ देडेकर फूट ब्रिज एट सादोळशे. मागीर रिइन्स्टेटमेंट ऑफ डॅमेज रोड कॉज ड्यू टू लेईंग 11 kV अंडरग्राउंड इलेक्ट्रिसिटी केबल. रिस्टोरेशन ऑफ डॅमेज रोड सेम अंडर 11 kV अंडरग्राउंड इलेक्ट्रिसिटी केबल एट आमोणा जंक्शन टू मार्ली जंक्शन. रिकन्स्ट्रक्शन ऑफ डॅमेज क्रॉस ड्रेन्स एट तळपणा. मागीर रिस्टोरेशन ऑफ सायड शोल्डर्स ऑफ एक्झिस्टिंग रोड फ्रॉम NH 66 टू पर्तगाळ टू दाबेल फ्रॉम पर्तगाळ टू दाबेल. Then the reconstruction of narrow culvert including damaged trail near Hattipaur Forest Gate to village Panchayat Paini.
देन कन्स्ट्रक्शन रोड एट सकयल तिरवाळ जो मेजर ही गजाल आसा. सून आफ्टर द रेनी सीजन तिरवाळच्या रस्त्याचें काम सुरू जातलें. स्ट्रेंथनिंग ऑफ एक्झिस्टींग रोड लिडींग टू मशीफंड आमोणे फ्रॉम पर्तगाळ. सो अशी अनेक कामां जाल्लीं आसा, वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटाच्या सपोर्टान जाल्लीं आसा. हांव ह्या वेळार एक संदी घेता की हे सगळे डिपार्टमेंटाचे जे आमकां ऑफिसर्स आसा, डायरेक्टर्स आसा, मिनिस्टर्स आसात, तांणी सगळ्यांनी आमकां ह्या कामाक खूब मदत केल्ली आसा. आनी त्या भायर आमचे पंचायतीच्या सगळे नागरीक जे आसा जे ग्रामसभेत येता आनी वेगवेगळे विशय मांडटा, तांकां लागून आमकां पंचायतीचे तर्फे खूब काम करपाक एक वाव आनी संदी मेळिल्ली आसा. आनी सुचोवण्यो तांणी दिल्ल्यो, त्या सुचोवणे प्रमाणे काम करप आमकां शक्य जाल्लें आसा. मॅडम, ST सप्लायन जो आसा तेजे 12% जे उरता ते ST कम्युनिटीची जी एरिया आसा थंय रिजर्व उरता फंड, तो बी युटिलायज करपाक तुमकां कितें मेळ्ळें काय कितें युटिलायज करपाक? एक्चुली तो रोडा खातीर वापरतले आमी तिरवाळचे. ओके, जेचे आतां आफ्टर द रेन काम सुरू जातलें तें. आनी सद्या अजून तसो प्रोजेक्ट घातलेलो, म्हणजे हो पोटके ग्रावंड सुद्दां पयलीं ताजे अंडर घातिल्लो. ST सप्लायन पोटके ग्रावंडाचे कितले काम जालें, केन्ना पर्यंत जातलो, लोकांक कितले टायम पर्यंत लोकांक एवेलेबल जाता? अंदाजे म्हाका दिसता 40% तरी काम पुराय जालां ताजें. आनी आमी अपेक्षा करता तांचे कॉन्ट्रॅक्टरा कडल्यान की ताणें बेगोबेग तें काम सुरू करचें म्हणून. म्हणजे फाटल्या दिसा पावसांत काम करपाक मेळूना. आतां आमी मातशें डिपेंड न्ही पावसाचेर, पूण एक आनी 5-6 म्हयन्यान तरी तो कवर जावपाक जाय, ताणें हँडओवर करपाक जाय आमकां कंप्लीट करून. एपार्ट फ्रॉम हाऊस टॅक्स तुमकां आनी रेवन्यू खंयच्यान जनरेट जाता? हाऊस टॅक्स सोडून? हाऊस टॅक्स सोडून आमकां लायसन्स फी आसता पळय, तेंचे प्रोफेशनल टॅक्स आसा, परत लायसन्स घेतात वेगवेगळे. शेकां चलता तातूंतल्यानय बी आमकां आमी तांकां रजिस्ट्रेशन करून घेवन तांचे कडल्यान प्रोफेशनल, म्हणजे आतां जी आतां मेरेन करिनाशिल्ले तांकां आफोन हाडून तांचे कडेन उलोवन तांचे कडल्यान तें सुरू केल्लें आसा. गार्बेज कलेक्शन कारखान्यान तुम्ही रेग्युलर कलेक्शन करता काय? रेग्युलर कलेक्शन करता, म्हणजे एक गाडी आठवड्याक एक एरिया कवर जाता. हय हय हय. पण तशें तांकां तेंय ओपन केलां. समज तांचे कडेन कितें आसा ताणें आमकां केन्नाय कॉल करचो. समज कोणाली गार्बेज चड जाल्ली आसा ते ड्राय एज वेल एज वेट ड्राय करता. हय वेट करतली हेजे फुडें. टॅक्स पयलीं बसयतली. ऑलरेडी ग्रामसभे आमी ठराव मंजूर जाल्लो आसा, कारण ऑलरेडी गव्हर्मेंटान हाजे फुडें टॅक्स गार्बेज टॅक्स म्हणजे गार्बेज आमकां टॅक्स येवपाना म्हणून सांगलें. सो आतां हे वर्साचे आमी तेजे खातीर इंडिपेंडंट जावपा खातीर टॅक्स बसयतली. गार्बेज प्रत्येक घरा प्रमाणे. हय घरा प्रमाणे. आमी पर इयर 100 रुपीज ठरयल्ले आसा. पयरच्या ग्रामसभेन हे ठराव पास जाल्लो आसा, म्हणजे लोकांच्या सजेशनान जालें एक्चुअली तें. मदीं मॅडम ते तो स्वामी जो आसा पळय आमचो ओप्यांतलो, त्या स्वामीच्या कन्स्ट्रक्शना बद्दल नोटीस काडप जाल्ल्यो, मागीर कितें तेजेर कितें एक्शन घेवप जालें काय कितें मागीर? हय एक्चुअली कितें प्रोसेस आमी सगळें केले आनी पेंडींग आसा तो आतां हेजे कडेन डिस्ट्रिक्ट कोर्टान मारगांव पेंडींग आसा. कोर्टाक? हय हय. आमी एक्चुअली आमकां पयलीं म्हण हें जाल्लें तितें आमी येवचे पयलीं तांचें सगळें काम सुरू जाल्लें. आनी जेन्ना आमकां हांगा प्रश्न विचारले ग्रामसभेन, तेन्ना नंतर ताजी प्रक्रिया सगळें आमचे थ्रू कितें जाता तितलें आमी थ्रू पंचायत लेवलाचेर आमी कितें करपाक जाय तें सगळें प्रोसिजर आमी सुरू केलें. इन्स्पेक्शन करून ताका नोटीस बी डेमोलिशन बी सगळें दिल्लें. पर्तगाळ स्वाम्यानी तुमचे कडेन ऑक्युपन्सी मागलेली? हय मागली. पूण त्या वेळाचेर कितें तुमी इन्स्पेक्शन करपा खातीर तुमकां हें केल्लें मागीर? हय इन्स्पेक्शन करून आमी जाली दिली तांकां पळोवन दिली. हय. मॅडम हो जो सगळी पात्रां समजा काळजीबाग रोड आसा तितून सतत फ्लडिंग जाता. सो ते फ्लडिंगाचेर WRD तिकें काम केल्लें तें एक्चुअली त्या कामाक लागून चड जाता हें आसा न्ही. सो ताचेर कितें तुमी पंचायत एक्चुअली आमी पयर ऑब्जर्व केल्ली ते सतीश भाई आनी इन्स्पेक्शन जाल्लें आसलें, कलेक्टर आयिल्ले, मामलेदार आयिल्ले. एक्चुअली ते काम केलें म्हणून फ्लडिंग न्ही ते तातूंत न्ही लोकांनी आपली माती घाली. माती घालून ते पुरयली, जी वाट उदकाक दवरली ती पुरयल्या.
आनी आतां ते रोड आनी ताचो लेवल एक जाला प्रॉब्लेम ना. सो आमी म्हळ्यार कलेक्टरा कडेन आमी सारकें उलयलें की बाबा तो प्रॉब्लेम सॉर्ट आवट करपा जाय. सो तांणी येवन इन्स्पेक्शन केलें आनी ह्या हेका आमी म्हणजे आतां थोडे पावस जाले उपरांत तेजें क्लियर करपाक सगळ्या ग्रामस्था कडेन मिटींग घेतली. सो दॅट तांच्यांनी तो विशय तांकांय कळ्ळा न्ही, तांकांय प्रॉब्लेम फेस जालो म्हणजे तांकां तें कळोवन खूबदां जालें. म्हणटकीर तांकां तें लक्षांत आयलां, उलयतलीं तांचे कडेन आनी तो प्रॉब्लेम सॉर्ट आवट करतलीं. आपण कोण म्हणटा WRD तर थंय कितें रिटेनिंग वॉल बांदलें. रिटेनिंग वॉल बांदली उंच जाली आनी हो रस्तो मागीर सकयल जालो अशें कितें तरी तशेंच जालें तें एक्चुली. पूण हेंच्यांनी माती घातली आनी त्या वाटेक रिटेनिंग वॉलाक जे होल दवरिल्ले ते पुरयले. उदक शेतांतल्यान वतलें जाल्यार मागीर रस्त्यार येवचें पडलें. दुसरे गालजीबागाचें सॉयल इरोजन पयलीं झाडां बिडां भरपूर पडली त्या हाचेर सॉयल इरोजना संबंदान पंचायत म्हण तुमी आतां कितें फुडें एक्शन घेवपाचें? एक्चुली मदीं आमी एक सेमिनार घेतली सायंटिस्ट आयले तेय ताचेर रिसर्च करता एक्चुली कशें करपाक शकता. आनी आमी ऑलरेडी प्रपोजल पयलीं दिल्लें आसा ह्या बाबतींत टुरिजमा कडेनूच दिल्लें आसा की ताजे खातीर आमकां जो प्रोसेस करपाक जाय आमी ऑलरेडी कळयल्लें आहा डिपार्टमेंटाक. पूण लागीं थंय टर्टल नेस्टिंग आसल्यान NOC मेळना जाल्ल्यान फाल्यां त्या लोकांची हें आसा की फाल्यां कासव उरतले पूण थंय मनीस उरची ना अशें तांची कंप्लेन आसा. तुमी जर तर पंचायतीन एक्शन घेतलां जाल्यार फक्त फाल्यां आमी बुडोवन मारतले अशें म्हणटात ते. तेचेर तुमचे कितें म्हटली स्टेप कितें आसा काय कितें घेवपाचें? प्रॅक्टिकली नॅचरल प्रोसेसान जर तशेंच उरयल्लें जाल्यार काय जायनाशिल्लें. पूण लोकांनी दुसरे सायडीच्यानी बरी माती भराव घालून तें बंद केल्ल्यान त्या उदकाचो फ्लो तसो हें जाल्लो आसा म्हणजे सुरळीत ना. आनी ते मागीर आनी इट इज अ नॅचरल प्रोसेस. केन्ना तरी फ्लडींग उदक चड येता तेन्ना तें सॉयल इरोज जाता ना म्हणून खूब जालें ती पावस वाऱ्यांनी झाडां पडलीं. सॉयल इरोजन खूब जालें सुमार झाडां पडले पांपोवन आयली ते. पूण तुमी टुरिजमा कडेन त्या संबंदान एक वर्स आयलेलें दिल्यार एक्चुली तेमचे कालावधी खातीर आमी एक ह्या वर्साच्यान अशें ठरयलें की जशी आमची ग्रामसभा आसा तशी बाल ग्रामसभा आमी आयोजीत करतली 30 ऑगस्टाक तेजें प्रयोजन दवरिल्लें आसा. सकाळी आमी हांगच्यान शिफ्ट जावपाक जाय कारण हे रिपेरा येतले. सो आमी जो आमचो म्हालवाडा डिझास्टर मॅनेजमेंटाची बिल्डींग आसा न्ही थंय ग्रामसभा दवरिल्ली आसा भुरग्यां खातीर. बाल ग्रामसभा दवरिल्ली आसा. केन्ना 30 ऑगस्टाक सकाळी 10:30 सुरू जातली. पयलीं पंचायतीचे सगळे स्कुलांतले भुरगीं ऑलरेडी लेटर तांकां धाडलेलें आसा. तांचे कितें प्रश्न आसल्यारूय आमी मागयल्ले आसा. आनी ताजे नंतर आमी म्हणजे एवरी इयर हो बालग्रामसभा घेतली तेव्हा महिलां खातीर आमी ग्रामसभा आयोजन करतली. वर्सा एक तरी ह्यो आमी ग्रामसभा स्पेशल सगळे महिला नागरिकां खातीर आनी भुरग्यां खातीर आयोजीत करतली. तुमी सगळ्यांनी बाल ग्रामसभेक येवचें म्हणून आतां तुमकां निमंत्रण दिता. भुरग्यांना विचारले त्या प्रश्न सरपंच तर हय आमी पंचायत मंडळ मेळून दितले. त्या भुरग्यांक मार्गदर्शन करपाकूय आमी कीनोट स्पिकरूय आपयल्लो आसा त्या दिसा. मॅडम तूं म्हणलें आतां पळय ही बिल्डींग रिनोवेशना वयता तशेंच तूं म्हणलें हिंगा पोटके 4000 हें आहा थिंगा पंचायत बिल्डींग. हय पंचायत म्हणल्यार पंचायत बिल्डींग म्हणल्यार एक ऑफिस बिल्डींग काय? ऑफिस बिल्डींग ही जागा आमी मागीर आमकां हांगा हेल्था खातीर बरो जागो ना. हेल्थ CHC सेंटर चलता आमचें तितलो बरो तांकां जाय तसो जागो ना. म्हणजे तो एक आमचे सद्या तकलेन विशय आहा की तो एक तांकां हांगा जागो दिवचो. इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटूय जागो सोदता आमचे लागींचे सेंटर जें आहा तांकांय एखादी बिल्डींग जाय पडलें म्हणजे फुडें प्रपोज अशें तांणी प्रपोजलूय घालूंक जाय. बट आमची तयारी दवरिल्ली आसा आमी. तुम्ही करता त्या कामाचेर तुमचे सगळे तुमचे सरपंच सॅटिस्फायड आसा काय? तुम्ही सरपंच म्हणजे काम करतात तेचेर दुसरे वार्डाक तशेंच काम जाता काय? तुमच्याच वार्डाक चड काम जाता? उलट म्हाज्या वाड्याक कांयच काम जालें ना. शाबूच म्हणटा कित्याक पयलीं सुरवात केली तेन्नाच्यान म्हाका तें फास्ट तितलें करप जुळना. पूण आमचे सगळे आज आमचे 2च मेंबर पावूंक ना खरें. सांगलां तेंच्यांनी पावची ना म्हणून. 3 जॉन ताजे मिसीस बरी ना. सो ते तिगांयच्यो अडचणी आसा म्हणून पावना. पूण दर मंडळ मिटींग किंवा खंयचे हेका आमी सगळ्यांचे व्यवस्थीत कामां उलट खंयचे जर रिकॉर्ड पळयत न्ही बाकीच्यांचे सगळ्यांचे कामां भरपूर जाल्ली आसा. हय सगळे शेअर करता. सर्व धर्म बरोबर.
सगळ्यांक इक्वल सपोर्ट आसा हांगा आनी अशें म्हाका दिसना कोणी कंप्लेन जातली बाबा हांवें कोणा कडेन दुजाभाव केला असं म्हणून. ओप्यांतली हें जें आसा पळय आतां तो कोर्ट तुमी लढयता म्हणटा तुमी एडवोकेट काडचो पडटा त्या खातीर म्हणजे एडवोकेटा पेमेंट चड तुमी पंचायतीन करचो म्हणटकीर इनकम सोर्स जो तुमगेले जे इनकम सोर्स आसता ते एडवोकेटाक आसा ते 1,98,000 त्या भायर रिटेनिंग वॉल आसा अंडर GIA म्हणजे तांचें देवूळ जें आसा तेजे सायडीच्यान रिटेनिंग वॉल केल्लें आसा. त्या भायर तिरवाळ कम्युनिटी हॉल बांदलेलो आसा पूर्ण जाल्लें आसा काम. म्हाका दिसता की फाटलीं 5 वर्सां किंवा फाटलीं 10 वर्सां फाटली पंचायतीक हेका मेंबरां हांव ब्लेम असो करना पूण तेंची स्पीड किंवा काम करपाची पद्दत कशी आशिल्ली म्हाका खबर ना. आमी पळयताले हांव म्हाका येयलें थर्ड टर्म म्हगेलें पूण काम करता आसतना गांवांत काम करता आसतना आमी खंयचीच ग्रामसभा पयलीं सोडली ना. पंच ना म्हण आमी ग्रामसभा सोडली ना. प्रत्येक खेपे येवन ग्रामसभेक बसून ग्रामसभेच्या लोकांचो विशयाचेर आमी सामकी काम केलां. तुमकां एक एग्जाम्पल खबर आसतलें की ग्रावंड 1977 म्हणजे ही जवळ जवळ 40-44 वर्सां जालीं क्रॉस जाली. तेन्ना नंतर तो वचून जितो दवरलो आमी. आतां आमी सरा कडेन वचून ते फूल प्रोसिजर करून त्या ग्रावंडाचें काम सुरवात जालें म्हणल्यार तो 44 वर्सां सुद्दां आमी त्या रेकॉर्डा भितर म्हळ्यार काम करत आसात. आतां तशें पळोवपाक गेल्यार म्हागेल्या वार्डांत डिटेल वचून जाल्यार सुद्दां ह्या 2 वर्सांत 2,21,00,000 काम जालें. 2,21,00,000 काम जालें आनी इन वर्कांत इन म्हळ्यार प्रोसेशन हितून आसा ती सँक्शन जाल्ली आहा ती 3,15,00,000 म्हजे वार्डांत. म्हणटकीर जवळ जवळ 5.5 कोटीचें काम म्हजे 2 वर्सां सिटी वार्ड मुख्य सगळ्यात पयलीं कामाचें उद्घाटन तागेल्याच वार्डांत जाल्लें रस्त्याचे पयलींचे गटार कार्यरत. आनी कशें आसा की पयलीं तुमकां खबर आसतलें की आमी सुरवातीची जी स्पिकर आमगे येवपाक म्हणटकच सुरवातीची आमी ग्रामसभा आमी पयलीं श्रद्धांजलां घेतिल्ली आनी ते दिसा आमी एक गटर डिक्लेअर करून पैंगीण बाजारांतले जे मेन गटर आसा ते गटर 30-40 वर्सां पयलीं तशें पॅक जावन आसलें सामकें बंद जाल्लें. तें बाजारां पयल्या गटारलें कितें गटर आमी इमिजिएट ओपन करून क्लीन करून ते रिनोवेट करून हें नवी लादी घालून तें आतां पैंगीण बाजारांत तुमकां रुंद पळोवपाक मेळटा पळय तशें पळोवपाक मेळनाशिल्लें. सुरवात आमगेली त्या दिसा त्या गटरासान जाल्ली. म्हणटकीर आमी जवळ जवळ 5.5 लाखां मागीर कोटीचें काम वार्डांत जाता. त्या वार्डांची सगळी एक टोटल एमावंट सांगता तुमकां 1 कोटीची सगळी काम जाल्ली आसा आनी काम पास जाल्लें आसा 35 लाखाची अशी काम पास जाल्ली. ह्या 2 वर्सांक ह्या 2 वर्सांक हय ह्या 2 वर्सांक म्हालवाडा वार्ड रिप्रेझेंट करता आणि एक आउटकम म्हळ्यार जो कोल्याबान तुमकां खबर उरतलें की सबंद गालजीबाग न्हंयची जें खारी उदक भरून ताची जी शेताची नासाडी जाताली लोकांनी हें सोडिल्लें तें सराच्या प्रयत्नान हें करून सादारण 2.8 crores काम सुरवात जाली. म्हळ्यार ताणें फिलिंग जें आसा तें करून घेतलें. आतां तो आफ्टर हेजे नंतर तो तेजी जी बांदपाची काम आसा तें चालू हें करतलो आनी तो एक मोठी आउटकम म्हळ्यार सादारण तेजी जे बेनिफीट आसा ते जवळ जवळ 100 फार्मर्सांक हे जावपा सारकें आनी अजुनूय ते लोक शेती करतात म्हणटकीर थंय फालीं जर ते हें जालो जाल्यार ताचो उपयोग ते करतले हें निश्चित. आनी तेजे बरोबर बाकीचीं कामांय चालू उरतात म्हळ्यार गटराची काम आसा हें आसा आनी पंचायत हें म्हळ्यार कंटिन्युअस प्रोसेस. पूण लास्ट टर्म तशी खंयची कामां जाली नासल्यान ह्या हेतूक म्हाजे हेतून तरी कांय कामां नाशिल्लीं पूण हांवें चड हें केलें की आमच्या हेतून थोडीशी ST आनी कम्युनिटीचे लोक आसा जे अजुनूय नरेगा अंडर काम करपाक सोदतात आनी ती स्कीम आसा तेजो हांवें चडांत चड फायदो करून घेतिल्लो आसा. कारण तो जो पेमेंट आसा तांकां तो त्या हेतून आतांची डेली वेजीस हातूंत बसना तो पूण तरी पूण ते काम करपाची तयारी आशिल्ल्यान खुबशे पाथवे किंवा वाटो जो आसा तो हांवें तेजें हें केला. कित्याक आमच्या तुज्या वेताळा टेंपल आसा तेजी ट्रेडिशनल हें आसा पाथवे म्हळ्यार तक्यापान जो तको वता तो रानांतल्यान खूब कडेन हें जाल्लें आसा तो सगळी त्या कडेन हांवें ती करून घेतिल्ली आसा. पळय म्हळ्यार वेताळा टेंपल टू आरवां म्हण आसा जवळ जवळ 1 किलोमिटरची वाट आनी सबंद रानांतल्यान ती पूण अंदूचो तको जो आसा त्या निवळ वाटे वयल्यान तो गेलो. म्हळ्यार अशीं जीं कामां आसा म्हळ्यार आमी पळयतना एक व्हडलेंय पळयता त्या बरोबर बारीक हेजे बेनिफीट जर पळयले जाल्यार ते चड लोकांक बेनिफीट जाता आनी त्या तरेन म्हाजी कामाची हें चालू आसा. म्हजें नांव महेश नायक पार्सल आउटफोन एवढे सरपंच आसा. हांव सद्या पयलीं हांव हॅप्पी की ह्या 2 वर्सांचें काम म्हाजें जाल्यात. हांव पयलीं सद्याक आमची सरपंच सविता तवडकरान सपोर्ट केलो. हांव पयलीं अभिनंदन करता. काम करता आसतना GIA फंड करता आसतना हांवें वचता 28 लाखाचें काम म्हाजें जाल्लें आसा.
तितूंक रिटेनिंग वॉल्स आसात, गटर्स आसात आनी GI तुका 15 फायनान्साचे हे इम्पॉर्टन्स मागीर आमची वाड्याचे देवूळ आसा, देवळाचे पेवर्साचें काम आनी जी स्टेज आसली ती अवघ्या एक 5-6 म्हयने आमची जाली म्हणून हांव खरेंच तें एक बरें म्हजें काम जालें आसा. आनी एक कडेन 50 फायनान्साचे गटर जाल्ले अशें करून सादारण 35 लाखाचें काम म्हज्या ह्या 2 टर्माक जाल्लें आसा. आनीक हें सगळें करता आसतनाच दुसरें पर्तगाळे ह्या वार्डाक जे 2009 फ्लड आयिल्लें आनी कितलींशीं घरां थंयसर डॅमेज जाल्लीं ते हितूंतल्यान थंयसर एक रिटेनिंग वॉल आयलें, तेजें एस्टिमेट आसा 2 crore 60 lakhs ऑलरेडी जालें, कंप्लीट जालें. पण ते हितूंतल्यान त्या पर्तगाळ वाड्यार लोकांक खुबसो फ्लडा हितूंतल्यान पयस सुद्दां जो थंयसर पूर आयलो पूण त्या हेजे प्रोटेक्शन वॉला येण्यान मातशें बऱ्याक पडलें. तशेंच अर्दफोंड त्या वाठारांत सुद्दां जी टांकी आसता थंयसर वॉटर सप्लायाची तेजो ऑपोजीट थंय सुद्दां एक मोठी रिटेनिंग वॉल पयर आमचें फावंडेशन स्टोन जाला सादारण 76 lakhs. तेंय फ्लडा खातीरच थंयसर रिटेनिंग मागलेली ती सुद्दां हें करता आसतना आमच्या सरकारान आमचे काणकोणचे आमदार सभापती रमेश तोडकर ह्याच्या प्रयत्नान ते दोन्ही प्रोटेक्शन वॉल जाल्ले आसात. आनीक हेजे मुखार आमकां 2 म्हाजे ऑर्डर सुद्दां आतां GI ऑफिसाचेर जाल्ले आसात सादारण 15 लाखाच्यो, ज्यो आतां आमी रोखडेच टेंडर सुरवात करतले. म्हणटकच हांव तरी ह्या 2 वर्सांत पंचायती उदकान हांव सॅटिस्फायड आसा. हॉस्पिटल जशें तळपणचें म्हाज्या वाड्यार जाता टेंडर 2 पास जाल्ले आसा पूण म्हाका CRZेडा लागून मातसो प्रॉब्लेम जाता. CRZेडान NOC दिवच्या सरा कडेन हांवें हें केलां, सरान दिता म्हणून सांगता जाल्यार ती जर CRZेडान NOC दिली जाल्यार मागीर तें काम जातलें. आनी 2 कामां घातलीं आसा तेजे खातीर म्हणल्यार अशें भाटकाराची NOC जाय आमकां. मेन म्हणल्यार आमकां भाटकार लागता तेजी NOC जाय आनी तो दिना. आमी सरा कडेन रिक्वेस्ट करून जर सर त्या जाग्याचेर उबे जाता जाल्यार आमची तिजी कामां पास जाता. कशें जाता की थोड्योश्यो म्हागे तोंडांतल्यो गजाली सरपंचान सांगल्यो म्हळ्यार तुमी पयलीं एक क्वेश्चन केलो आमकां की 2 वर्सां तुमी सॅटिस्फाय आसा काय कितें. आनी आमी ज्या पद्दतीन काम केलें तें जर तुमी पळयलां किंवा सराचे मदतीन किंवा आमी सगळीं बरोबर रावन तें तुमचे दोळे मुखार आमी दवरलें. कशें आसा की तुमी म्हणटा सर म्हणटा तशें कशें की उलोवपी लोक खूब आसात आनी आमी जर पेपरारूय घालपी खूब लोक आसात जे हातां झेंडो घेवन जय भारत म्हणूंक जाय पूण तो व्हिडिओ काडून जर फोटो घातलो जाल्यार ताका कांय वालोर ना. आमी तें करूंक गेलो ना, आमी फक्त काम करत रावले आनी काम करता आसतना ह्या 2 वर्सांचो रिजल्ट आमगेलो. फाटल्यान आमकां बॅक सराले भरपूर आसा, स्पिकर सराले भरपूर आसा. जाल्यार कशें आसा की तुमी सर सुद्दां आमकां प्रत्येक वेळेस सांगता की तुका कितें आसा तें सांग, तूं कितें आसा तें सांग, कितें आसा आपल्या म्हऱ्यान येवन उलय. सो दॅट संतोशाक एक ऑफिसर मेळ्ळा आमकां, तोय तसो करता की कितें आसा तें सांग आपणें बाबा इमिजिएट करया खंयच्या डिपार्टमेंटान वचया. ग्रावंडाचें कशें आमकां म्हागे वार्डांत तशें सांगपा म्हणल्यार मोठी कामां आसा ती म्हागे वार्डांत जालीं. टाकयेचें धरया वा तें आमगेलें ग्रावंडाचें चालू आसता तुमकां खबर आसा. थंय आमगे गणपती एक अजीत पेंगराच्या घराच्या मुखार त्या टर्नाचेर आमगेली गणपती पावोवपाची पॉयंट येता. कशें जालें तें हातीर आमगेले गणपती पावयताले पूण ते वर्सान वर्स तें नालो व्हांवन व्हांवन तें पुरवता. आमी एक डिमांड केलो आनी सराक सांगलें सर म्हळें अशें आमकां तें जाय. आनी पोस्ट लागून सरान त्या रोखड्या रोखडें पास करून दिलें. आनी पास कशें जालें की कोडाच्या पयलीं दिसा आमकां ऑर्डर आयला आनी अजिता घरा कडेन त्या सायडीच्यान आमकां जवळ 45 लाखांचो गणपती पावोवपाचो पॉयंट येता. टेंडर जाता हे 28 तारखेर जाता. म्हणटकच आमी कशें केलें की काम करत आसात, काम करपाची उमेद. सरपंचान सांगलां की आमी केन्ना बसपी न्ही आनी तशें हय. आनी तशें कितें आसा की आमी दुसऱ्या खातीर केन्ना रावनात आनी काम केलें ती जर पळयत न्ही जाल्यार डेली पेपराचेर आमगे न्यूज येता आशिल्ल्यो ती बी आमकां एडवर्टायज नाका. म्हणटकीर आमी करता पूण आमी पेपराचेर दिवपाक आमगे तयार ना किंवा आमी दिनात. दिता जाल्यार डेली दिवपाक जाता. तरी सुद्दां ह्या आमगे पत्रकार परिशदेक तुमी आयले सगळे आमचे वळखीचे, सगळे आमचे फ्रेंड, तेंकां तुमचे सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा. आनी मुद्दाम सरपंचाचे वतीन पंचायतीचे वतीन आनी एकदां तुमकां बाल ग्राम सभेक 30 तारखेक तुमी येवचें अशें इन्विटेशन सगळ्यांक दिवचें.